माझो एक निशेध आसा पोलीस वाचे त्या लोकांक वचोन मेळोवपाक तेंका लोकांक वचोन जे GMC कडेन गाडे आसा तेंका मेळोवपाक वचोन बरे भाशेन सांगपाक तेंका समजून की जे तुमी कोत्ता बिजनस कोत्ता तें कोत्ता बरे भाशेन करा पूण हे भाशेन हेल्थ हॅजर्ड करूं नाका हे भाशेन उदक सोडप हें सोडप आनी एक GMC म्हणटा ते आयज वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल इन एशिया गोवा मेडिकल कॉलेज पूण थिंगासर हे भाशेन जावप ना पूण हांव एक निशेव करता की सगळ्यांक गाडेकारांक वचोन मेळोन तेंकां एक लास्ट तेंकां एक वॉर्निंग कशें तेंकां दिता की तुमी हे हेल्थ हॅजर्ड सांबाळया म्हणून बरे भाशेन कित्याक सुणी आनी तें सगळें म्हाका बरें दिसना पळोवपाक मेडिकला कडेन सगळें मॅस केल्लें आसा आनी गार्बेज सारकी जायना सो म्हाका एक चान्स संदी मेवल्या एक बरें करपाक आनी सुदारप करपाक आनी स्वच्छ म्हणटा तें आमचें गोंय करपाक म्हाका एक टायम मेवला आनी तो टायमाचो हांव वालोर घेतलो आनी कोत्तलो म्हूण हांव भास दितां डिस्कस करता आमच्या मेंबरा सांगाताक आनी पळयता कशे भाशेन हे प्रॉब्लेम सॉल्व करचो पळय तो कित्याक गाडो धाकटो गाडो आसता ते आनीक प्लास्टीक बांदता थिंगासर आनी कोणी घाता सगळें प्लास्टीक बांदून तें बरें दिसना पळोवपाक तेजे वरून हांव पळोवया कितें पळय तें एक्शन घेता मेंबरांक घेवन Video journalist Samar Chavaria from Bambolim for SCN.